माझे भाव आनी भयणांनो आनी तशेंच माझे पत्रकार जे आयज तामोशा गांवांत खऱ्यांनीच म्हाका दिसता पळोवंक गेल्यार हांगासर म्हाका दिसता खडीच दिसता। खूब वर्सां जालीं, म्हाका दिसता 35-40 वर्सां जालीं हांगासर कोणूय लक्षच दिवंक नासलें। ताका लागून ज्या टायमार हांव येयल्लो त्या टायमार हांवें खऱ्यांनीच हांगासर पळोवन गेल्लो। त्या टायमार तांकां प्रॉमीस केल्लें जे तुमचो कितें रस्तो आहा तो हांगासर ना म्हटल्यार 15 घरां आसा हांगासर, फॅमिलीज रावता हांगा, जाल्यार तांकां खऱ्यांनीच गरजेचें आसलो रोड। ताका लागून एज फास्ट हो रोड आयज हांगासर फावंडेशन स्टोन केल्लो आसा आनी अशीच म्हाजी कामां आसतली जे आयज आमच्या उग्या मोपा गांवचो सरपंचूय बरें काम करता। जे लोकांक खऱ्यांनीच गरज कितें आहा ती पयलीं फेडपाक आमी सदांच फुडें आसता। ताका लागून आयज जें काम केल्लें आसा जे लोकांची गरज भागोवपाक ती केल्ली आसा। जे आयज अशीच म्हाजी कामां आसतली जे लोकांक खंयसर गरज आहा थंयसर पयलीं कामां करून हांव दितलो। आनी जी आयज आमच्या पेडण्यान खुबशीं कामां आतां चालू जाल्लीं आसा। हॉट मिक्स चालू जाल्लें आसा, तशेंच 2 ब्रीज चालू जाल्ले आसा, तशेंच आनी एकूय ब्रीज चालू जावपाचो आहा आमच्या परसवडे। अशीच कामां आसतलीं आनी सरकारूय बऱ्यान बरो सपोर्ट दिता। जे आयज आमचो डायनॅमीक CM हो खूब बरो सपोर्ट दिता जे पेडण्यान खूब डिवेलप जावपाक लागून। जे आयज पेडण्या सारके गांवांत खूब बरें डिवेलप जाता। जे आयज आमच्या बऱ्यान बरे प्रोजेक्टूय आमकां दिल्ले आसा, जे एअरपोर्ट, आयुश हॉस्पिटल आनीकूय आमचे प्रोजेक्ट हेच्या फुडेंय जातले। पण हेच्या फुडें जे प्रोजेक्ट जातले ते लोकांच्या फायद्याक लागून जातले अशें म्हाका हांव अशें करून दाखयतलो। जे आयज हेच्या पयलीं जो एग्रीमेंट खंयच्याच प्रोजेक्टा कडेन जावंक ना, तो हेच्या फुडें जे कसलेय प्रोजेक्ट व्हडले येयले जाल्यार तेंच्या कडेन लोकांक कितें बेनिफीट आहा पळय तो एग्रीमेंट जातलो आनी ते हांव करून दाखयतलो। इतलेंच सांगता म्हाजी 2 उतरां हांगा सोंपयता। टोटल कॉस्ट कितलो आहा ह्या रस्त्याचो? टोटल कॉस्ट 13 lakhs 13 lakhs ओके। नमस्कार सगळ्यांक। आयज आमी तामोशा आमच्या गवंडी वाड्याचेर आमच्या प्रवीण भाई आल्लेकराचें स्वागत करता। आनी आयचो हो आमचो हो रस्तो जो आसलो खूब वर्सांचो लॉंग पेंडींग डिमांड आसलो। पयलीं रस्तो जाल्लो खूब वर्सां पयलीं जाल्लो आनी आतां तेच्या उपरांत तेचें जें रिपेरींग जावंक जाय आसलें, मेंटेनन्स जावंक जाय आसलें, परत एक फावट तो रिइन्स्टेट करपाक जाय आसलें, तें काम खूब वर्सां पेंडींग आसलें। आनी आयज ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आमचे आमदार येयल्ले आसा, त्यांच्या हातीन आयज हांगासर फावंडेशन जाता। आमचे उपसरपंच आसा, पंच आसात, सगळे नागरीक आसात, ह्या वाड्या वयले लोक आसात आनी सगळे आमचे कार्यकर्ते आसात। तांच्या सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा, कारण तांच्या सगळ्यांचो आशिर्वाद आसा म्हणूनच हें काम आयज फुडें वयता। आनी ताका लागून आमदारानूय ती दखल घेतली। आमचो आबा गवंडी आसतलो, मुकून आसतलो, हांच्यांनी इनिशिएटीव खूब फावटी येवन ते उगडास करताले की हो रस्तो आमचो एक इम्पॉर्टंट आसा आनी तो कशे तरी भशेन एकदां जावं न्ही म्हणून। आनी आमी हीच मागणी आमी आमच्या आमदारा कडेन केली आनी तांच्यांनी तेची दखल घेतली आनी इमिजिएटली उतर दिलें की आमी जाता तितले बेगीन तो काम चालू करया आनी ह्याच विकान आमी काम चालू करया म्हणून तांच्यांनी आमकां आश्वासन दिल्लें। आनी त्या प्रमाणे आयज आपल्या उतराक तेणी मान दिवन आपल्या उतराचें उतर राखून हांगासर आयज हें फावंडेशन जाता म्हणून खूब बरें दिसता। आमच्या पुराय पंचायतीच्या वतीन हांव तांकां खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा, कारण सदोदीत तेंचो आशिर्वाद म्हणटा तो आमकां आसता। तेंचें कामां कसलेंय काम जर आमी तेंच्या फुड्यान घेवन गेले जाल्यार कामाच्या बाबतींत तरी ते केन्नाच राजकारण करिनात किंवा वेगळ्या तरेन विचार करिनात। काम कसलें आसलें जाल्यार करया, लोकां खातीर कितें आसा तें जावपाक जाय हेच तेंचे विचार आसता आनी ताका लागून आमी तांकां एप्रिशिएट करता। ह्याच विचारान तांच्यांनी फुडें वयचें आनी त्या निमित्तान हांव लोकांकूय सांगूंक सोदता की तुमी तो विचार करचो, तुमी तांकां त्याच प्रमाणे साथ दिवपाची गरज आसा। असो मनीस जेन्ना आसता आनी जो इनिशिएटीव घेवन बारीक बारीक लोकां खातीर बारीक बारीक ही कामां जी आसता इम्पॉर्टंट डेली हांगासर खूब त्रास जातालो लोकांक। म्हणजे अक्षरशः भुरगीं बाबडी वयता आसतले किंवा जाणटो वयता आसतले, कितलेशेच जाण पडटाले, स्लीप जाताले, 2 व्हिलरी स्लीप जाताले। इतली परिस्थिती वायट जाल्ली। आमचो प्रसाद ताचेर सदांच आवाज उठयतालो। सो इतली परिस्थिती वायट आसतना त्या रस्त्याचें काम जावप हें खूब म्हत्वाचें आसलें आनी ताका लागून तांकां परत खूब देव बरें करूं म्हणटा। आमची JE आसा, PWD आमचे AE आसतले किंवा ते स्टाफ आसतलो तांकांय बी हांव धन्यवाद म्हणटा। आनी खास करून तुमी सगळ्या हांगासर मिडिया आमच्या मदीं ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावल्यात, तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा। धन्यवाद। खडबा मध्ये पडपाक आमच्या सकल आता काय ना पहिले त्यांना हे झालं
डायरेक्ट तेकलो तो बँकेन बी वचोन भुरग्यांक इस्कॉलाक बी वचोन नमस्कार. आयज हांगा रस्त्याची दुरुस्ती जाता तामोशे गांवान आनी ताचे खातीर आयज इनॉग्रेशन जाता. तेजें खूब बरें दिसता की खुबश्या दिसांची लोकांची मागणी आशिल्ली आनी आयज ही मागणी पूर्ण जाता आनी ताचे खातीर आमच्या प्रवीण भाईन बरें फुडाकार घेतलेलो आसा आनी एफर्ट्स घेतलेले आसा. त्याच बरोबर पंचायतचे वांगडी आसात, सगळे सदस्य आसात पंचायतीचे, तांणी बऱ्यापैकी हांगा इनिशिएटीव घेतलेलो आसा आनी डेवलपमेंटची काम आतां सुरू जाल्ली आसा, स्पीड धरलेली आसा. हालीं तुमी पळयलें की हांगा ब्युटिफिकेशन जाल्लें आसा तरमासान पुलाचें. त्याच बरोबर आनी एक पूल बांदतात हांसापूर चांदेल. अशी व्हडली व्हडली कामां आतां सुरू जातली आनी स्पीड घेतली. हांव आमच्या आमदाराक शुभेच्छा दितां आनी हे काम केल्या बद्दल आनी धन्यवाद दितां. जेवण आता इतलं मेहनत करून गेलं आमदार, सरपंच, झेडपी, डेप्युटी सरपंच, अधिक पंच, पत्रकार हांगा जमल्या सगळ्यांत पयलीं हांव तेंचें स्वागत करतां. आनी आमच्या हें कामाक आमच्या MLAन बरो सपोर्ट दिला. खूब वर्सांची लोकांची मागणी आसली ही आयज फावंडेशन घालून सुरवात केल्या. तेच्या बद्दल हांव MLAचे, सरपंच, पंच यांचे सगळ्यांचे आभार मानता. हे जमले लोकांचे सगळ्यांचे आभार मानता. पत्रकारांचे सगळ्यांचे आभार मानून हांव माझे दोन उतरां सोडटां. फक्त 2 महिन्यात आपल्या पेडने लाईव्ह डिजिटल चॅनलला मिळालंय तुमचं प्रेम आणि साथ. आता अजून अपडेट्स, बातम्या आणि धमाल व्हिडिओंसाठी लाईक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा. पेडणे लाईव्ह, तुमचा आवाज, तुमचं व्यासपीठ. पेडणे लाईव्ह.